सोडूय आमकां पातक्यांक दोनया अमृत आमच्या जिवाच्या ये जेजू आमच्या देव तोर बेगीन या बुयतोला दारोन दिवच्याक मनशा कुलाक नासांव कोदींच सोडिनाका सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसतो बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या इश्टानो आज क्रिस्त येण्याचो वो आदवेंताचो दुसरो आयतार आनी ह्या आयच्या दिसा जुआंव बातिस्ताच्या तोंडांतल्यान आमकां एक संदेश फावो जाता मेसियस येवचो जालो सोडवणदार येवचो जालो ताच्या येण्याक वाट तयार करुया गेल्या आयताराक हांव तुमकां सांगतालो आदवेंताचो काळ जेजू क्रिस्ताच्या दोनूय येण्याचेर आमचें लक्ष सोडटा पयलें येणें ताचें जेन्ना ह्या संवसारांत गोरवांच्या गोट्यान तो जल्मलो नातालांची पोरो ताका तयार जावंक आमकां उलो मागता आनी दुसरें येणें ताचें सगळ्या वैभवान जेन्ना संवसाराच्या शेवटाक तो परतून येतलो ताकाय तयार रावंक उलो मागता तर आमच्या जिविताची वाट तयार करुया सोडवणदाराक आपणावया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बायलांक सदांच सांकुवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सदपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकलूत कर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकलूत कर सोम्या काकूत कोर प्रार्थुया गास्पर फेर्नांडीस हाका देवान सुर्गीचे सूख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया तेच परी अगुस्तीन डिसिल्वा हाकाय सुर्गीचे सूख हांव दिवया आज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात तांचे पासत मागता सिडल डिकुना आज ताचो पयलो वाडदीस फ्रांसिस्को झेवियर फेर्नांडीस ताचेय पासत मागतात लग्नाचो दीस मनयतात तांचेय पासत आमी मागुया कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 रावतल्या पासत मागुया ह्या आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची देवान राखण केल्या प्रमाण मागुया जायते दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात तांकां देवाची गोठाय मागुया सासणांच्या आनी काकलूत सरा देवा तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळूंक वेताव संवसारी कोरण्यो आमचे वाटेर आडकोड जायना जावच्या सर्गीचे जाणवायेन
आमची मोना उजवाडाय. ये पोरी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कोर. ही आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायस प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. मोचे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव. चेरुसालेच्या काळजा कोडे उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिच्या चाकरांचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचे फारीकपण जालें. सगळे तिचे खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेस्त खास तिणें भोगली. एक ताळो आड्डोता. अरोण्याक सर्वेस्पर एक वाट तयार करात. अरोण्यांतल्या देवाक एक न्हीद राजमारोग करून दवरात. सगळी फालकी भरून येवं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल उडोवं दी. सगळी उंच कोडपा सोपाट जमीन जावं दी आनी सगळें लांब लांब दोंगराचे मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परकोट जातली आनी आख्खे मनशाकूळ ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. सियोनाक खुशालकाय हाडटली संदेशकारां. उंच पर्वताच्या तेंगशेर चडून वच. चेरुसाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारां. व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. बिराती विणे बोब मार. जुदाच्या नोकराक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोळान सगळें तो आपल्या ताब्यान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिन्नां ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिणांक चोरयता. आपल्या हातांतली मेंढुल्ल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेंत मारून व्हरता आनी पोरोम काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. आनी एकदां म्हणुया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवून आयकोता. कोरेंत शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतेल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमचे देसान वस्तोली. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार जावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवंत पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणांनो, ही एक वस्त तुमी कधीच विसरूंक पावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां
सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन कांय जाणां तो काळाव करता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पर आपणें बाचायलां तें पाळूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणिकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेच निसणटोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदललोली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब गोणगोणान नाच जातलें. सृश्टीचे दांतू उच्चान कोडून वेतले. प्रितुमेचो आनी तातूंत आसलोल्या सोगतांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब आगटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचे दांतू लासून पडटलें, तो देवाचो दीस वेगी पावूं म्हूण आशेवन रावात. आनी सगळें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भोक्तीवन जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नव्या प्रितुमेची वाट पळयतल्यो, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण बसतलें. देखून भोव पृथ्वीच्या भावा भयणांनो, ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकां तितले उमेदीन निस्कलमपणान आनी गुन्यांवा विणे जिवूंक वावरात. देवाचें उतोरें. उद्गार. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात आनी आखे मनशाकूळ देवाचे तारण पळयतले. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सुरू जाता. अशें इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो अरण्यांत आड्डोतोल्यांचो ताळो, सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात. जर पातकाचें बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटून आयलोलो जुवांव अरण्यांत दिश्टी पडलो. आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुसलेमाचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जोर्दान नदीन ताच्या हातांतले ते स्नान घेतालो. जुवांव उंटाचे लोवेचे आंगावले न्हेसतालो आनी तोळ आनी रानवटी मोव खावन जियेतालो. भाशण करतना ताणें म्हणें, म्हजे फाटल्यान म्हजेवून बळवून एकलो येता. सरपट पडून ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आदवेंताचो दुसरो आयतार. विशय ताच्यो वाटो तयार करा. जावं नातालांचे परबी, जावं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्यान तयार जावं. जरी तर आमच्या जिविताच्या वाटांचेर, आमच्या जिविताच्या रस्त्याचेर
पातकाच्यो आडकोडी पडलेल्यो आसा आमी त्यो नितळ करूंक त्यो साफ करूंक आयची वाचपाक आमकां उलो मारता. एक गांव आसलो आनीक ह्या गांवांत एक सोबीत सुंदर धबधबो आसलो, वॉटरफॉल. आनी जायते पर्यटक ट्युरिस्ट ह्या वॉटरफॉल पळोवंक थंय न्हावूंक थोडो भोव वेळ मौजेन विसो घेवन सारूंक येताले. पूण घडलें अशें, लोक जेन्ना थंय येतालो मेडसाण, चिकोल, वायट, हळशीक करून वेतालो. सोऱ्याच्यो बोटल्यो फोडून वेतालो. कितें हाडल्या खावपाक जाल्यार जावं पेपर पॅकेटां थिंगा सांडून वेतालो. आनीक खावपाच्यो वस्तू थिंगा कुसोन जायते एके भाशेन वास घाण कशी ती सुवातेर येताली. एक दीस हें घडलें. कोण एक ट्युरिस्ट आयिल्लो तो निसरोन पडलो. कितें रेब जालेलें ताचेर निसरोन पडलो, ताका मार लागलो. त्याच दिसा आनी एक कोण येयलोलो तो ताका बोतल हेची कितें सोऱ्याची फुटलेली आसली ती ताच्या पांयाक लागली, पांव कातरलो. त्याच दिसा कोण उदकान देंवलोलो, कितें थिंगा मेळ आसलो, रेब आसले देखून ताच्या आंगाक एलर्जी जाली. आनी इतले जाण कंप्लेन करून ते सुवाते वेले गेले. हे सुवातेर आमी केन्नाच आनीक येवचे ना म्हूण. जाणटो आसलो त्या गांवचो एकलो, तो म्हणूंक लागलो, हे भाशेन जरी तर घडलें जाल्यार आमच्या गांवचें नांव पिड्ड्यार जातलें. ह्या आमच्या सोबीत सुंदर धबधब्याची आनी कोण येवचो ना, हें आनीक चलचें ना. आमी आमची ही सुवात नितळ करूंक जाय. सगल्यांनी, वाडलेल्यांनी तशेंच भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी ताच्या उल्याक कान दिलो. 3 दीस ह्या धाकटुल्या गांवचो सगलो लोक ते सुवातेर गेलो आनी थंय कितें म्हणटा पळय ती सगली सफाई केली. कितें कचरो आसलो, मेळ आसलो, रेब जालेले, उदक आडावन उरलेलें, बोटल्यो फुटलेल्यो, कोण जोरीशी गेले तिका जोरीशी उदक व्हांवोंक आडकोड जाताली, सगलें साफ केलें. आनी पोत्तून घसघशीत हो धबधबो व्हांवूंक लागलो. कसली घाण ना, कांय चिकोल ना. पूण परतून हो जाणटो उबो रावलो आनी म्हणूंक लागलो, आमी बरी भशेन सफाई केल्या पूण पोत्तून मेळ जावचो न्हय, हाका लागून आमी चवकशी करूंक जाय. आनी कितें केलें तांणी, सगल्यो जायत्यो वाटो आसल्यो ह्या धबधब्याशी वचपाच्यो सगल्यो बंद केल्यो आनी फकत एकूच वाट दवरली. आनी ते वाटेचेर चवकशी करूंक एकलो मनीस आसलो. आनी तो मनीस तुवें कितें हावो काडलाय जाल्यार थिंगा दवर म्हूण सांगून वयतालो. कितें पिवंक बोटल्यो हाडल्या जाल्यार थिंगा दवर म्हणटालो, वच आनी यो म्हणटालो. आनी हे भाशेन आपलो हो धबधबो जाता ते भाशेन सुरक्षीत सांबाळूंक हो गांव वावुरलो. कितें घडलें काय, मेळ जालोलो, चिकोल जालोलो, तांणी ते सारके घातले, थाऱ्यार घातले. पूण हें जालें भायल्यान सैमान ओतम्याय वाटेन अशें कितें घडटा काय, दुबाव विरेत घडटा इश्टारो. जायते फावटी आमच्या ओतमीक जिवितांत, क्रिस्तांव जिवितांत असलो मेळ जाता, रेब जाता, पातकाचे घाण मारता ताका. ताचेर कोण सरभोंवतणी आसलोलो निसरोन पडटा, कोण सरभोंवतणी आसलोलो ताका घाये जाता, जायते वायट जाता. आतां हेका लागून ह्यो जरी तर आमच्या ओतमीकपणाच्यो वाटो आहा त्यो सारक्यो ना, आयची वाचपां त्यो सारक्यो करूंक आमकां उलो मागता. पयलें वाचप इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनी ह्या वाचपांत आमकां मेळटा इश्टानो, हो जावन हा दुसरो भाग इजाइयास प्रवाद्याचो. ह्या भागाक आमी म्हणटा बोरवासो दितेलें पुस्तक, बुजवण दितेलें पुस्तक, ड्युट्रो आयजाया. आनी इस्रायल पोरजा जी बाबिलोनियाच्या परदेसांत आसली, आतां देवान सगलें तांचें वायट बक्षिलां. ती मादामेन पाडिना तें बक्षिलां, आदीं कितें केलेलें तें सगलें बक्षिलां. आतां तांकां आपल्या गांव घरा येवपाचो टायम जाला. आनी हो प्रवादी तांकां उगडास कोत्ता, देवाचो संदेश घेवन येवन उगडास कोत्ता, पळय देवान तुमचें आदीं कितें केलेलें तें सगलें बक्षिलां. पूण आतां गरज आहा तुमी सर्वेस्पराक एक नीट मार्ग तयार करूंक. दुबाव विरेत बाबिलोनियांतान परतून तांच्या गांव घरा वचोंक वाट कठीण आसली. पूण त्या वाटेची खबर कोत्तालो काय हो इजाइयास प्रवादी ना इश्टानो.
इजाईयस प्रवादी खबर कोत्तालो ते वाटेची, ज्या वाटेर एक पावटी चलून तुम्ही देवाचे मानामेन मोडले, देवा सोरशिल्ली पयस गेली आनी तुमकां बाबिलोनियाचो निर्वासो परदेस फावो जालो. आतां तुमच्या ह्या जिविताच्या मार्गार ohले वायट आसचे न्हू. आयचे दुसरे वाचो बागियोन पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचो. आनी हिंगा ग्रीक भाशेन जरी तर तुवें वाचले 2 उतरां मेवतात, क्रोनोस आनी कायरोस. क्रोनोस म्हणटा पळय तो आमचो वेळ, आमी जियेता ती मनशां, आनी कायरोस म्हणटा तो देवाचो वेळ. देवाचो वेळ आनी मनशाचो वेळ सेम न्हू. देवाचो वेळ आमची हजारांनी हजार वर्सां देवाक एक खीण कसो. हे कित्याक बरयता बागियोन पेद्रू? बरोवपाचें कारण आहा, आनी तें कारण म्हळ्यार जायते जाण येयलेले स्कॉफर्स तांकां म्हणटात, फकाणां करपी आनी मस्कऱ्यो करपी. आनी कितें कोत्ताले? फकाणां कोत्ताले. तुमी म्हणटात न्हू सोमी पोत्तून येतलो, केन्ना येतलो, कितलीं वर्सां म्हणून बोलांटली. बागियोन पेद्रू म्हणटा जेरूल येतलो सोमी. जी कोण मस्कऱ्यो कोत्ता तांच्या तोंडार एके भाशेन एक थापट पडटले. देवाच्या वेळान देव जेरूल येतलो. आनीक तुमचें काम म्हणटा पळय तें निश्कळमपणान, पातोक नासतना, गुन्यांवां मेकळी. म्हळ्यार देव आयज आयलो जाल्यार ताच्या मुखार उबी आहा जाल्यार गुन्यांव नासलेली कशी ताच्या येण्याक तयारी करूंक. खंयच्या येण्याची खबर कोत्तालो बागियोन पेद्रू? जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याची. आनी आयचे शुभ वर्तमान सुरवात मार्कूच्या शुभ वर्तमानाची. आयकल्या खबर आमी जुआंव बातिस्ताची. कोण आसलो जुआंव बातिस्त? इजाईयस प्रवादी म्हणटा ओरोण्यांत एक आवाज आयको येतलो, ओरोण्यांत एक ताळो आयको येतलो. हो तो जुआंव बातिस्त आसलो. आनी ताचें काम कितें आसलें? मेसियस न्हू आसलो तो, बासायल्लो सोडवणदार न्हू आसलो तो, पूण ताचें काम आसलें जो सोडवणदार येवचो आहा ताची वाट तयार करूंक. आनी वाट तयार करूंक म्हळ्यार कितें? जे लोकांच्या जिवितान पातोक आहा, ज्या लोकांच्या जिवितान वायट आहा, ते उपकारचे ना मेसियसाक तांच्या जिवितान घेवंक. ताका लागून तो पवित्र स्नान दितालो पातक्यांच्या बोगसोण्या खातीर. इश्टानो, आयची वाचपां म्हाका आनी तुका एकूच उलो कोत्ता. तुज्या ओतमीक जिविताचे वाटेर जरी तर पातकाच्यो आडकोडी पडल्या त्यो साफ कर. आनी कश्यो कोत्तलो हांव? पळयात, 3 वस्तू सांगता फायद्याक पडटा घेवच्यो. जुआंव बातिस्तान त्या टायमार जेजूची वाट तयार करूंक प्रयत्न केलो. आज हो जुआंव बातिस्त कोणूय म्हाका जावं येता. देवाचें उतर जुआंव बातिस्त जावं येता. सेरमावान सांगलेली एक व्हड जुआंव बातिस्त जावं येता. कोण म्हज्या घरचो म्हाका कितें बरें सांगता तो जुआंव बातिस्त जावं येता. कोण हांव अनवळखी मनीस म्हाका तो कितें उलयता आसतना फायद्याचें पडटा तो जुआंव बातिस्त जावंक शकता. जुआंव बातिस्त जायत्या भासांनी आमचे सरभोंवतणी आहा. त्या जाणट्या मनशाचो उगडास करात. ते घडणेंतल्या ताणें सांगलें ह्या लोकांक अहें उपकारचें ना, आनी तांणी तें मानून घेतलें. इश्टानो, जुआंव बातिस्त आयज आमचे कडेन जायत्या भासांनी उलयता. जरी तर म्हज्या जिविताचे वाटेर हळशीक आहा ती काडूंक म्हाका उलो कोत्ता. एके वाटेच्यान जुआंव बातिस्त म्हजे लागीं उलयता जाल्यार दुसऱ्या वाटेच्यान म्हज्यान दुसऱ्यान जुआंव बातिस्त जावं येता. किरीत भाशेन धाकट्यांक, तरणाट्यांक, किरीत भाशेन जीं मनशां म्हाका मान दिता तांकां. जरी तर हांवें तांकां बरे भाशेन सांगलें, बाबा बाय पळय, हें तुज्या जिवितान हळशीक आहा तें काडून उडय. मेसियस नातालांची परब येवपाची आहा, तिका बरे भाशेन तयार जावंक आमी प्रयत्न करुया. हांव दुसऱ्यांक जुआंव बातिस्त जावंक शकता. आतां दुसरे सुवातेर पळयात, जेन्ना त्या जाणट्यान तांकां सांगलें हें उपकारचें ना, आमच्या गांवचें नांव पिड्डेर जातलें, सगलीं एकठांय जालीं आनी साफाय करूंक तांणी प्रयत्न केलो. इश्टानो, जेन्ना म्हाका कोडीत जाता कोहे भाशेन अंतस्कणांतल्यान देवान म्हाका सांगो, देवाच्या उतरांतल्यान देव म्हजे लागीं उलो, कोणाच्या उतरांतल्यान देव म्हजे लागीं उलो, जेन्ना म्हाका गोमता की म्हज्या जिवितान थोड्यो वस्तू आहा ज्यो मेसियसाक घेवंक नातालांचे परबेक तयार जावंक, जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक म्हाका आडकोडीच्यो जाता, बेश्टे ते आयकून बसपाचें ना, प्रयत्न करूंक जाय.
तयारी करूंक जाय कितें हा ते काडून ओडोवंक प्रयत्न कर जरी तो तुजे भितर गर्व हा आदार माग देवाचो तुझे प्रयत्न कर काड कुशीर जरी तर तुज्या जिवितान नोसाय हा होबरो करपाचें हा वायट करपाचें हा देवाक सुवात ना मानामेद पाडी नाय सारके जाल्यार ह्यो वस्तू काडून उडोवपाची गरज आसा फकत जो हांव बाती सुलयलो देव म्हजे लागीं उलयलो म्हजें कितें वायट आहा तें म्हाका सांगलें हें उतलें घेवन जायना दुसरें पावल मारूंक जाय तें म्हणटा तें साफाय करूंक प्रयत्न करूंक जाय आनी तिसरें पावल मारूंक जाय इश्टानो तिसरें म्हळ्यार कितें जायत्या जाणांनी तुमी घडये देवाचो ताळो आयकला तुमच्या जिवितान आसलेले वायट उणें करून बरेपण वाडयलां देवाक आर्गा पूण चोत्राय धरुया त्या जाणट्यान आनी म्हणलें तांकां कितें म्हटलें पळय हें पोत्तून घडोवंक फावना पोत्तून असली हळशीक पोत्तून असलें आमच्या गांवचें नांव पिड्डेर जावंक फावना मागीर तांणी कितें केलें सगल्यो दुसऱ्यो वाटो बंद केल्यो एकूच चॅक पॉयंट दवरलो आनी ते सुवातेचेर कोणाक कितें वायट जातलें तें व्हरोंक दिलें न्हू हाका लागून जरी तर देवाच्या आदारान आनी आमच्या प्रयत्नांतल्यान आमचें जिवीत बरें जालां आमी नातालांची परब बरे भशेन ओत्मीक वाटेन करूंक तयार आसाव जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक गुन्यांवां मेकळीं निश्कळमपणान आमी तयार जावंक हाजीर आसाव जाल्यार चोत्राय दवरपाची गरज आसा इश्टानो ताळण्यो देंवचार नाडूंक आमकां तयार आहा इन सटल वेज आमकां गोमोना ते भाशेन ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमकां नाडटलो आनी पोत्तून घडये आमकां गोमोन आसतना आमी चतूर ना जाल्यार ही हळशीक हें वायट हें पातोक जें हांवें निकळावून उडयलेलें पोत्तून म्हज्या जिवितान येतलें अशें घडूं नये आमच्या जिविताच्यो वाटो ओत्मीकपणाच्यो वाटो क्रिस्तांवपणाच्यो वाटो मेसियासाच्या येण्याक जावं ताचे नातालांचे परबीक जावं ताच्या दुसऱ्या येण्याक तयार करुया आनी हो जेजू जो आतां उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो ताचे लागीं आमी मागुया सैबा जो ताळो जुवांव बातीस जालो तुज्या येण्याचे तयारे खातीर म्हाकाय हो ताळो आयकूं दी आनी हांवूय हो ताळो दुसऱ्यांक जावंक पावूं उबी रावया सतमंता देवा सत पदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावर वरवीं सांबाळलो अंकुआर मरेतांय सोडलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका उत्साह जोडलो तो मेलोन ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सत पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवणपण ससण्याचें जिवीत आमेन ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया म्हजे पोरजेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात आमचे पवित्र सभेचे फुडारी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पावलांनी चलून आपले पोरजेक देवाच्या दोयाल मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गोवायक जावन तांकां पवित्र आत्म्यान बोर म्हण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा ओरोन्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात ओरोन्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात आमचे सरकारी वडील स्वर्ग धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा न्हय पूण नीत स्वताच्या मार्गार चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोदूंक तांकां जाणवायेन बोर म्हण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भोगतीवंत जावंक जाय आयज नवे सेवा धर्मीक वरोस
आमी सुरू करतना ह्या स्वयंबाबार्थ्या जिविताचे जोरींतल्यान आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीण आनी भोक्तिवंत जावंक आमकां कृपेन बोर म्हण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. म्हजे फाटल्यान म्हजे वोन बोलवून एकलो येता, सोरपोट पडून ताच्या वाहनाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हो क्रिस्त येण्याचो काल देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळांत देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नवसोडणेक आयती रावूंक आनी सोम्याक घेवंक आमच्या काळजांनी वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Permesvorak vardana somestani betonci. Permesvorak vardana somestani betonci. Dubato so por amor, Domnului ta sorga, deci bori am cindana, isvora tuce muka. म्हज्या बाबा मोयनानो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दोयाल बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावं आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलवरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचसर्गीं तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गीं तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें भारवतलें, हें म्हज्या उगडासा कुराक. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोडटा, तुझे येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची आनी खेरीत भशेन आगोस्तिनो डी सिल्वा, गास्पर फेर्नांडीस हांची काकूट, तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांची खेरीत भशेन सिडल डिकुना, फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस आज आपलो लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, कास्तेलवाडो सेक्टवानान रावतल्यांची, खासगी गरज मागूंक आयल्यान तांची, दुयेंत आसात तांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती, तिचो पोती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जज येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दिया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिरेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं जाणां घरांत रावून ह्या मिसांत वांटो घेतात. ह्या वेळार तांचे पासत हे ओत्मीक कमिन्याचे मागणे करुया.
म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सद्दां तूं सद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां हांव सत मानतां सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू मोग करतां जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां हांव आशेतां ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली तुजें भोव मोली मास रोगोत मास रोगोत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलेल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां आनी सगलोच तूं सगळोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटता एकवटा तुजे सरशिल्लो तुजे सुशिल्लो कोडसरू कोडसरून म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मिनाका निर्मिनाका आमेन आमेन बोसा आज रितोर जेजूक तुमी शेवतल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासा प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या घुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचें जाणवायेन मोल करून आनी सर्गीच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मातशें बोसा देवाचे कृपेन आनी गोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता फ्लेगॉन फ्रायडो मार्कोस पूत आंतोनियो मार्कोस आनी मारियाना पेरेरा गांवांत शिद्दोनचो रावता शिद्दोना आनी जॉनफा फेर्नांडीस दू क्रिस्टोफर फेर्नांडीस आनी मिलाग्रिना फेर्नांडीस पिरणींतली आमच्या गांवची ही जावन आसा तिसरी आनी निमणीची देवाचे कृपेन आनी गोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता जेस्पर पेरेरा पूत जॅकब पेरेरा आनी आर्कांच्या पेरेरा गांवांत आक्षेचो रावता आक्षे आनी लिविया डायस दू रुजारियो सांताना डायस आनी मारिया साक्रामेंता फेर्नांडीस जिनांतली आमच्या गांवची ही जावन आसा तिसरी आनी निमणीची काजार जावंक फुडें सरल्या तांचे पसत आमी मागुया गेल्या आयताराक तुमचें धर्मदान गेल्या सुमानांत म्हळ्यार 23 तारखे नोव्हेंबराचे ते 29 तारखे नोव्हेंबराचे तुमचें धर्मदान जालां 17,025 रुपया ₹17,025 3 तारखेर डिसेंबराचे गोंयच्या साहेबाचे पोरबे दिसा सगळ्या मिसांचें कलेक्शन जालां 20,640.5 रुपया ₹20,645 तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता ह्या सुमानान व ह्या 2 दिसांनी तुमकां आदाराचें किर्ण मिशन कॅलेंडर्स मिशन एनवलॉप दैवीक काकलुतीची एक बुकलेट पावतेली आनी जे भशेन हांवें तुमकां एक आयतार फाटीं सांगलेलें जे सबस्क्रिप्शन आहा डेली फ्लॅश वो आदाराचें किर्ण 120 रुपया डेली फ्लॅश आनी जिविताचो प्रकाश 120 रुपया आदाराचें किर्ण 100 रुपया त्याच पावटी जेन्ना आमची भावणां तुमकां ह्यो वस्तू दिवपाक येतात तेन्ना दिवचे पोत्तून तांकां आपोवचे न्हय तुमी जाणात आमच्या गांवांत एक बरी पद्दत आसा नातालांच्या समयार सगल्यो कार्यावळी करूंक जावं ओतमीक जावं संस्कृतीक एक वाड हो जबाबदारी आसता पूण हें वरोस एक विचित्र वरोस सगळेंच विचित्रपणी जालां तर ह्या वर्सा जी जबाबदारी कास्तेलवाड्याक आसली ती तांकां आसची ना तांणी ती तांची आपली जबाबदारी घोडे सगळें बरें जाल्यार फुडल्या वर्सा घेतली ह्या वर्सा क्रिस्मसाच्यो संस्कृतीक कार्यावळी आसच्यो ना
पूण ओत्मीक कार्यावळी दुसऱ्यो हा कितें हा ते सगळे आमी सगळीं बाराबोर एकठांय जावन समोर उमतेल्या. ह्या सुमानान मोगाची भेट इगोचे खातीर पिंपल वाड्यांतल्या एका फामिलीन आपल्या सोंपलेले आवयच्या नांवान भेटयल्यात 20,000. दोनापावलच्या एका बाबान दिल्यात 5,000. आनीक फिलोमेना फेर्नांडीस माजील वाड्यांतली आपल्या सोंपलेल्या आवय बापायच्या नांवान राफाएल आनी एलिझा फेर्नांडीस हांच्या नांवान इगोचेक दिल्यात 2 लाख. काळजाचे खोलायेन थावन तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर वावर दोंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आनी आसूं. सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बोसा जेजूक घेवन तयार जाव. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सोर्गीतावन तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सोर्गीतावन तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पोळे हांव दिशेली तुका चुकोन गेली, तुजे ताय वोर म्हाका पयस सोरूंक सोदनाका. पोळे हांव दिशेली तुका चुकोन गेली, तुजे ताय वोर म्हाका पयस सोरूंक